पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमेन. Sommersja Bordvian Maria Kesbehardli, आणि ती पवित्र Maria गर्भवती झाली. Naman Maria Kurpien Berle, Sumet Jesubesa, Striambitur tu Sadiv, आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेसू. भगवती वगैरे देवाचे मैया प्रियम खातीर विनंती करता आता आमेन. आपले समयचे साखर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हणजे ते जा नमान मरिये कुरपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रियांबितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेसू. भगवती मरिया देवाचे मैया प्रियम खातीर विनंती करता आता आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. आणि देवाचा पूत मनीस झालो आणि आमच्यामध्ये नमान मरिये कुरपेन भरले समी तुझ्या सुवासा स्त्रियांबितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेसू. भगवती मरिया देवाचे मैया प्रियम खातीर विनंती करता आता आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. भाग्यवंती देवाचे मै आम्हापासून विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्याला मी पावसाचे Magia, Yesumia Bordvian Maria Batelleorle, तुझ्या पुतान मुशा पोटकेतले आम्ही जाणवला त्याच्या कष्टाने जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पावशे तुझी कृपा आमच्या अंतःकरणात आणि वत म्हणून आम्ही मागता त्याच ख्रिस्ता आमच्या समयावरी फादा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या देवा गेल्या भडव्या मुझे सगळीच्या दयेन मका दिलाय तवेन मुझे मोत जोडाय मका राख संभाळ आणि सगळे आमेन. ससना सविषय उदितांका येसुम्या आणि निरंतर प्रकार संचय पंखोदी समाधान आमचे बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे रास आमका येव तुझी कुश जशी सरकार जाता तशीच या संसारान जाव. आमचे सुकलेल्या नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सोबयासा स्त्रियांबितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेसू. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सोबयासा स्त्रियांबितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेसू. भगवती मरिया देवाचे नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सोबयासा स्त्रियांबितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेसू. भगवती मरिया देवाचे महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या एक घडी भोर आमचे सगळे दोळ्या मी दांपिया आमचे सगळे माई खान म्यूट करूया पहिले सगळे आमचे दोळ्या दांपिया आणि एक घडी भोर या दिसापासून तसो म्याक सुतीकन आम्ही अर्घा देऊया
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. hallelujah, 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 Hallelujah. hallelujah, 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 Hallelujah. hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. घट्ट त्याला स्तुती करूया. युट्यूबाचेर कितले जाणां तुम्ही जॉईन जाल्यात, घट्ट जाल्यार स्तुती करूया. तुम्ही माईका जाल्यार व्हडना, झूमाचेर नाचल्यार व्हडना, तुमकां जाता तुम्ही स्तुती करूया. घट्ट जाल्यार स्तुती करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. ದೇವ ನೀವದಿ ಎಲ್ಲರತ್ನ ಹರಿಯಕ್ಲಚ ದೇವ ನೀವದಿ ಹರಿಯಕ್ಲಚ ಒಳ ನೀವದಿ ಹರಿಯಕ್ಲಚ ಚಿತ್ತಚ ದೇವ ನೀವದಿ ಹರಿಯಕ್ಲಚ ಕಾಳ್ಚ ದೇವ ನೀವದಿ माता जग सदा पाय नक्ष कुठे हरिय कशे जसं चामल रक्ता नितळ जावदी सगळ्या मग्नाचे कुठ जसं चामल रक्ता नितळ जावदी शिराला बरादी बरा शिरा बरादी गेला बरादी बरा शिराला बरा बरा बरादी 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 बरा हालेलुया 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 रिया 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 जेसु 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 हालेलुया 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 जेसु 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 हालेलुया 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 रिया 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 जेसु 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 तुका स्पर्श करण्याचा तुझे गुण कसे सकत देवाने येते कोणाक राईट हाताच्या वडल्या बोटाचे शिरा वडतात आणि जेसु तुका स्पर्श करण्याचा हालेलुया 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 घट दडा स्तुती करूया हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Ria, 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 hallelujah, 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 hallelujah. Ria, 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 shira, bara, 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 dibara, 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 dibara. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Zoom मारायचं असेल माईक अनम्यूट करून स्तुती करा. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Ria, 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Ria, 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 ria. Right हवल्याचे दूर जेजू स्पर्श करण्याचा तकलेच्या वे राईट साइडीन मांड्या फाटल्या साइडीन दूक असा कोण जेजू आप पडते असा हालेलुया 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 जेजू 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 हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Zechariah 8:8. हांव तांकां परतून जेरुसलेमा मदेंच वस्ती करूंक दितलो. ती म्हजी परजा जातली आनी हांव तांचो देव जातलो. विश्वासीपणान आनी नितीन हांव तांकां सांबाळटलो. विश्वासीपणान आनी नितीन हांव तांकां सांबाळटलो. आज देवाचे उतर म्हणटा हांव तांकां परतून जेरुसलेमा मदेंच वस्ती करूंक दितलो. जेरुसलेम म्हळ्यार जेसूचे हजारपण, देवाचे हजारपण. आज देव आमकां ताच्या हजारपणांत आपयता आसा.
या लेण्याचा एकल्याक जेजून आज या मागण्या कोडून हाडला. कोणाकी एका व्यक्तीक लेफ्ट थाई पेन आसा, लेफ्ट दोंपराच्या वयल्यान दूख आसा. जेजू ताका त्या व्यक्तीक याकडे स्पर्श करनासा. तो खंयी असो, तो झुमाचेर असो, तो युट्यूबाचेर तो मागणी करताय जावंक पुरो, पूण जेजू तुज्या सांगात आसा. जेजू तुका पळोवन आसा. जेजू तुझे काळीज पळोवन आसा. जेजू तुझे रडणे पळोवन आसा. आज जेजू म्हणटा, हांव तांकां परतून जेरुसलेमामध्ये वस्ती करूंक दितलो. आज हांव तांकां परतून देवाच्या हजरपणांत येवंक दितलो. देवाच्या हजरपणांत आयिल्ल्या वेळार ताची आशीर्वादा देवान येतात. जेजूच्या हजरपणांत आयिल्ल्या वेळार ताची कृपा वळोन येता. जेजूच्या हजरपणांत आयिल्ल्या वेळार सुटका देवान येता. पिडा गुण जाता. राईट नी पेन जेजू स्पर्श करनासा या घडये, कित्याक आमी हर एकली ताच्या हजरपणांत आसा. ताच्या हजरपणांत ताणें आमकां हाडला. पवित्रात्मा भरवून तरान या जमतेन या घडये भोवाटवाक आसा. अनुभव करया. तो देव जातलो म्हणटा देवाच्या. तो आमचो देव. जोब 19:25 देवाचे उतर म्हणटा, हांव जाणा म्हजो सडवणदार जिवंत आसा. हांव जाणा म्हजो सडवणदार जिवंत आसा. सैतानान आमच्या जिवितांत जांग पुरो समस्या हाडल्यात, कन्फ्युजन हाडला, भावार्थ धंडळावचे सिच्युएशन हाडला. आज व्हडल्या तळान सांगया, जोब 19:25 हांव जाणा म्हजो सडवणदार जिवंत आसा. हांव जाणा म्हजो सडवणदार जिवंत आसा. तुमकां सतायतल्या त्या पिड्याक सांगा, हांव जाणा म्हजो सडवणदार जिवंत आसा. म्हजो सडवणदार जिवंत आसा. भावार्थ धंडळते आसा. कष्ट सड जातना आज कितें करचें, देव म्हजे मागणें आयकना म्हणलें सैतान आमच्या मतीन घालता. सांग बरो, सांगा, हांव जाणा म्हजो सडवणदार जिवंत आसा. हांव जाणा म्हजो सडवणदार जिवंत आसा. सांगा, हांव जाणा म्हजो सडवणदार जिवंत आसा. माईक अनम्यूट कर, सांगा, हांव जाणा म्हजो सडवणदार जिवंत आसा. हांव जाणा म्हजो सडवणदार जिवंत आसा. देवाचे उतर जिवे आणि क्रियात्मक हे देवाचे उतर क्लेम करता आज तुमच्या कुटुंबात आसा. ते हर एक तराचे दंड रिपोर्ट जेजू पयस व्हरता. देवाचे उतर म्हणता जकार्या 9:8 मुझे घर येतल्या दुश्मना मुखार रक्षक हांव तसो पारो करूंक रावतलो. आज जेजू म्हणता, आज या घरा भोंवतणी आज हांव पारो करूंक रावतलो. आज या घरा भितर येतल्या हर एकल्याची हांव पारो करूंक रावतलो. कोण बरें करूंक येता, कोण वायट करूंक येता, तांचेर हांव दोळो दवरतलो. देवाचे उतर म्हणटा, कोणूच जुलूमशाही तांचेर धाड घालचे ना, कित्याक आतां हांव म्हज्याच दोळ्यांनी पळयता. कुटुंबांत आर्ग्युमेंट चड जाता सागी, ताचेर नदर घालया. ताका पळोवया. तो
ताचे दोळे तुझे दोर नसा भरवशा द्रव्या समस्या आईले तक्षण तका रियाक्ट करचे नका माग्या ताचेर भरवसो दवरया आज या सोमवाराच्या दिसा आमका ताच्या आजारपणात हाडल्लो तो सोमी विश्वास जावन आसा ताचेर पातेल्ल्यान कोण नाही की तो सणिना ताचेर पातेल्ल्यान कोण नाही की तो सणिना देखून या सोम्याचेर आमी भरवसो दवरया त्या सोम्याक आमचे जिवी समर्पण दिवया राईट खानानी कितें समस्या आसा जेजू स्पर्श करना सगळ्याकडे एझेकिएल 37:26 एझेकिएल 36:26-27 हांव तांचे कडेन शांतीचो करार करतलो ससनात तपतलो करार हो जातलो हांव तांचेर आशीर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो हांव म्हजे पवित्र स्थान तांचे मध्ये स्थापित करतलो आणि ते सदांकाल तकतले म्हजो निवास तांचे मध्ये आसतलो हांव तांचो देव जातलो आणि ती म्हजी परजा जातली हांव तांचो देव जातलो आणि ती म्हजी परजा जातली जेजू म्हणटा देव म्हणटा आमचे विचार आमचे खातीर तांच्या भुरग्यां खातीर म्हणटा हांव तांचो देव ती म्हजी भुरगीं आज आमकां सतयतल्या हर एक नालेसाईक अस्कतकाय पिडेक आज जेजू फर्मावन सांगता तुका तांचे थंय अधिकार ना वर्ते मोल दिवन हांवें तांकां विकतें घेतला हांव तांचो देव ती म्हजी परजा हांव तांचो देव ती म्हजी परजा म्हज्या रक्तान नितळ केल्ली म्हज्या रक्तान सोडयलेली जेजूच्या रक्तान सोडयलेली जेजूच्या रक्तान नितळ केल्ली परजा आमी आज जेजू म्हणटा आज तांचो देव जातलो आणि ती म्हजी परजा जातली हांव तांचो देव जातलो आणि ती म्हजी परजा जातली परत एक फावटी त्या सोम्याक घट्टतरान स्तुती करया मैखान म्यूट कर घडी बस स्तुती करया हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 Jesus. या कणात माग्या या पहिल्या कणात माग्या आज आमचे आशीर्वाद या समर दिसा आम्ही आशीर्वादान जोड घेवचे बसून आम्ही येऊनच्या वेच्या वाटेर आशीर्वादा जोड घेवचे बसून आम्ही वाटेर पैल करतना ताचे आशीर्वाद अनुभव करचे बसून आम्ही काम करतना ताचे आशीर्वाद अनुभव करचे बसून आज काम करू आम्ही खंयच्या जाग्यार काम करता ते काम करच्या पहिले त्या कामाची माहिती तो स्वामी आमकां प्रोवाइड करून दी ते जाणवाय आमकां दिव दी खंयचे फाईल धाडूंक आसा खंयचे फाईल खंय सोदूंक आसा खंयचे फाईल केदळा प्रोड्यूस केल्ले सगळे डिटेल पवित्र आत्मो
आज आमका कळीत करतलो येऊ तर सांगत नाही म्हणून 5 पटी घट्ट तरा रिपीट करूया. डिटरॉनॉमी 28:8 तुझ्या कोठाराचेर आणि तुझ्या हाती घेतल्या सर्व कामाचेर सर्वेस पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सर्वेस पर तुझो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुझे आशीर्वाद घालतलो. डिटरॉनॉमी 28:8 तुझ्या कोठाराचेर आणि तुवें हाती घेतिल्ल्या सर्व कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर तुझो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुझेर आशीर्वाद घालतलो. डिटरॉनॉमी 28:8 तुझ्या कोठाराचेर आणि तुवें हाती घेतल्या सर्व कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर तुझो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुझेर आशीर्वाद घालतलो. डिटरॉनॉमी 28:8 तुझ्या कोठाराचेर आणि तुवें हाती घेतल्या सर्व कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर तुझो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुझेर आशीर्वाद घालतलो. डिटरॉनॉमी 28:8 तुझ्या कोठाराचेर आणि तुवें हाती घेतल्या सर्व कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर तुझो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुझेर आशीर्वाद घालतलो. नमान मरिये कृपेन बदले समुद्र सुमायासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. या खणान समर्पण माग्या कितले जणांनी आज भावार्थ धडळते असा विश्वासांना कितले जण डिप्रेशन आसात तांकां सोम्याच्या समर्पण दिवया. कितले जण आज देवातून पयस वते आसात. आज समस्या वयर समस्या येताना आज देव आमचे मागणे ऐकतागी म्हणले सवाल कितलेशे जणांच्या मतीत येते असा. कितलेशे जण आज मागणेस सणसड जमच्या म्हणल्यार चिंतपार आसात. आज विशेष तांकां सोम्याच्या हातान भेटून दिवया. आज आमच्या कुटुंबात आमच्या घरा कितले जण मागण्यातून पयस आसात. मागणे करताना तांकां इरिटेट जाता. मागणे करताना तांकां सोसूंक जायना. मागण्याक वचून फाटी येताना घरान खरांदाय करतात, डिस्टर्ब करतात. आज सोम्याच्या तान भेटून दिवया. सोम्याच्या तान भेटून दिवया. आज तांकां तांच्या पासून मागया ती पवित्रत्म्यान भरून दी. ती तशे उलयतात म्हणून तांकां फाटी जाप दिवचे नाका. ती तशे उलयतात म्हणून तांच्याकडे आर्ग्यू करूंक वचचे नाका. आम्ही तशे करूंक वेता जाल्यार आम्ही सैतानाच्या जाळान सापडता. सैतान तेंचा शेता. आज आम्ही तांच्याकडे आर्ग्यू करूंक वेता जाल्यार आज ती भावार्थाक येनात. ती भावार्थांतून पयस वतात. मागणे म्हणतात. मागणे करून घरा येऊन म्हजेकडे आर्ग्यू करतात. हिंसगी मागणे म्हणतात. आम्ही किती उलयता ते आम्ही 1000 पटी चिंतूंक जाय. आम्ही उलोवणे सोम्याक संतोष दितागे, सोम्याक महिमा दितागे. देवाचे उतरस म्हणटा वय जाल्यार वय, नाही जाल्यार नाही. ताच्या की मुखार कितेंय येता जाल्यार ते देंवस रावता. Say yes if yes, say no if no. Anything else comes, it comes from evil. सैतानांतून येता. त्या देखून आम्ही कोणाकडे आर्ग्यू करूंक वतना पयले आम्ही चिंतून पळोवया. आम्ही आर्ग्यू करते आसा इन केस आम्ही आर्ग्यू करते आसा जाल्यार आम्ही सैतानाक थंयसर जागो दिते आसा. ताच्या बदलाक आम्ही सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. या दुसऱ्या कारणान विशेष जाण कितले जाण भावार्थान धडल्यान तांकां हर एकला सोम्याच्या हातान समर्पण येवन सांगात मेळोन येऊ तर 5 पटी घट्ट तरा रिपीट करूया. जॉन 14:1 तुम्ही कळवळचे देवाचेर विश्वास दवरा, मुजेरी विश्वास दवरा. जॉन 14:1 तुम्ही कळवळचे देवाचेर विश्वास दवरा, मुजेरी विश्वास दवरा. जॉन 14:1 तुम्ही कळवळचे देवाचेर विश्वास दवरा, मुजेरी विश्वास दवरा.
जॉन 14:1 तुम्ही खळबळचे नाही, देवाचेर विश्वास दवरा, मुझेरही विश्वास दवरा. जॉन 14:1 तुम्ही खळबळचे नाही, देवाचेर विश्वास दवरा, मुझेरही विश्वास दवरा. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. Paghianti Maria, Mama Pia Fatir Venetica, Atani Chamurna. या कणात माग्या विशेष राहण कितले जण आज काम नसताना असतात, फायनान्शियल समस्या असतात, जिने सॉल्वोनी अनुभव करते असतात, वाट उगते झाले दिसतात ना. एक भाव सुमार 2.5 वर्षा वयर झाले, त्याच्या एम्प्लॉयरान केस घाल्ली, इंडेमनिटी मेळ्ळ्या आणि की रिलीज मेळवना. मग विशेष त्या कुटुंबाक समर्पण दिवन माग्या कितले जण एम्प्लॉयराचे फेक केस गेल्या, विशेष समयाच्या तान भेटून देऊन माग्या कितले जण एम्प्लॉयर कस तिथे असतात, दग तिथे असतात, तसल्या समयाच्या तान भेटून देऊया. कितले जणांचे ट्रॅव्हल बॅन असा, कितले जणांचे विजा कट झाल्या, तांका हरी एकल्या समयाच्या तान भेटून देऊन सांगा. त्यामुळे उत्तर 5 पटी घट्ट तळान रिपीट करूया. Psalm 18:28 सर्वेस्परा तुझ मुझो देव मुझा काळो कान तुझो आठवणीचा. Psalm 18:28 प्रा तुझ मुझो देव मुझो देव मुझा काळो कान. Psalm 18:28 सर्वेस्परा तुझ मुझो देव मुझो देव मुझा काळो कान तुझो आठवणीचा. Psalm 18:28 सर्वेस्परा तुझ मुझो देव मुझो देव मुझा काळो कान तुझो आठवणीचा. Psalm 18:28 सर्वेस्परा तुझ मुझो देव मुझा काळो कान तुझो आठवणीचा. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. आमच्या भुरग्यांक समाजात समर्पण माग्या, आमच्या भुरग्यांक पवित्र मेंबरच्या पासून माग्या, आमच्या भुरग्यांक रणवान बरच्या पासून माग्या. आमची भुरगीं कितले ना अस्कत असतात, पिडेन पडते असतात, पिंगड पिडेन संपटल्यानंतर जावंक पुरो एलर्जी, ब्रीदिंग प्रॉब्लेम, जावंक डायरिया, जावंक पुरो हार्टाचे समस्ये, जावंक पुरो स्किन प्रॉब्लेम, विंगड पिडेन पडच्या हर एक पिडे असता. तुम्याच्या हातान या भुरग्यांक समर्पण देऊन माग्या. आमच्या भुरग्यांचा फुडार आशीर्वादाने भरून दी, तांकां शिकपांत देव तांकां जाणवाय देऊन दी, उंचल्या फावंड्याक आमच्या भुरग्यांक कोण पावून दी. आमची भुरगीं कितले जाण शिकप शिकल्यानंत काम ना तांकां समर्पण दिवया. कितले जाण प्रायज जाली सैरीक मेळतात ना, तांकां सुम्याच्या तान भेटून दिवया. सांगा त्यामुळे उत्तर 5 पटी घट्ट तळा रिपीट करूया. Psalm 32:8 तुका शिकवण दितलो, तुझे धरून जायते वाट तुका दाखयतलो, तुझे धरून तुका बुद्धितलो. Psalm 32:8 हांव तुका शिकवण दितलो, तुझे धरून जायते वाट तुका दाखयतलो, मुझे दोळे तुझे धरून तुका बुद्धितलो. Psalm 32:8 हांव तुका शिकवण दितलो, धरून जायते वाट तुझे धरून तुका बुद्धितलो. Psalm 32:8 हांव तुका शिकवण दितलो, धरून जायते वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बोध दितलो. Psalm 32:8 हांव तुका शिकवण दितलो, धरून जायते वाट तुका दाखयतलो, मुझे दोळे तुझे धरून तुका बोध दितलो. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. या अकरेच्या कणा जाता जाल्यार आमी दिंब्यात पडया, दोन्ही हातांचे वयर पारया. कितले जण आमच्या लागी मागोंक सांगला, त्या एकल्यांक सोम्याच्या तान भेटून दिवया. या युट्यूबाचेर कितले जण पिटिशनां घालून आसात, मागून आसात. प्रेसिला डिसोजा, ज्युलियट डिसोजा विशेष ते सिव्हिल आयडी मेळच्या पासून मागून आसा, समर्पण दिवया. सारिता डिसोजा विशेष समर्पण दिवया.
ताची कोर्ट केस विशेष सरान माग्या क्लियर जावचे पासून जेजूच्या नावान बक्षण्याचो स्पिरिट तांच्या मध्ये उपजून येवचे पासून सुरेश विशेष ताची इस्रायलची विजा पासून मागून आसा समाजाच्या तर समर्पण देवया सोमी ताच्या खातीर वाट उक्ते करून दी ऐसिंता डिसोसाचे सगळे कर्जो विनीश शांबळे भुरग्याक विशेष तरान बरें खाम मेळचे पासून माग्या जुलियन मस्करेनस समाजात समर्पण दिव्या विनीता डिक्रूज समाजात भेटून दिव्या मॅकफिल या भुरग्याक विशेष तुम्ही आशीर्वादाने भरून दी लॉरेन्सिया फर्नांडिस विशेष तिका समाजात भेटून दिव्या रॅनी म्हणल्यार भुरग्याक बरें काम मेळचे पासून माग्या हॅन्सन आल्स्टनाक समाजात भेटून दिव्या क्लॅरा आल्वा समाजात भेटून दिव्या मॅक्सिक सिनेला समाजात भेटून दिव्या सुझन रॉड्रिगसचे सगळ्यो गरजो दव्वा खांबळे ह्या भयणीक समाजात भेटून दिव्या मेल्सी रॉड्रिगस सगळ्यो गरजो जुलियट बरेटोचे सगळे वडेपळ सगळे पिढा समाजात भेटून दिव्या लीना जेकब ह्या भयणीक समाजात समर्पण दिव्या सॉन आणि स्विझल ह्या भुरग्या विशेष आज एक्झाम आसा विशेष एक्झाम वेळार तो सुसमी तांकां जाणवायन भरून दी आणि सोलोन भरून दी माग्या विशेष सारिता कॉर्ट्रस ह्या भयणीक त्या भयणीचे सगळ्यो गरजो समाजात भेटून दिया म्हळ्यार भुरग्याक समाजात भेटून दिव्या जेजूचे भोव पवित्र आंबालेक रगत ताचे माताचे केसांत पांयच्या नक्षपर्यांत वळोन येवं दी समाजात दैवीक स्पर्श त्या भुरग्याक मेळों दी लीना म्हणल्यार भयणीचे सगळ्यो गरजो समाजात भेटून दिव्या माग्या विशेष तरान समर्पण दिव्या एकल्या भावाचे रेसिडेन्सीचे रिन्युअल आसा समाजात भेटून दिवन माग्या एक फॅमिलीन समाधानापासून मागून आसात भेटून दिव्या आयरन म्हणल्यार भुरग्याक समाजात समर्पण एक वायट पेटयत वाईट सांगत पण आता सुटका मेळच्या पासून माग्या समर्पण दिव्या रैना जियाना जानिक विजय अरुणवास क्रिस्टल एडन डेरिल इवेट गीता हिल्डा एंडी जेन अनुरा बेनेडिक्टा जेनिसिया जिशेल सिंड्रेला जेम्स जेसी जॉयस माइकल जूलियट स्टेफानी जेसन स्टीफन लारिसा जॉयस्टन लिगोरी ज्योति लीना डिसोजा लीना मेलविन शरल सोनल ट्रेसा लीना वॉज लिडविन वलेरियन सोनल ऑडलिन हेनरी मार्गरेट रिस्टन मिल्बर्न मारिया मेरी डिसोजा नैन्सी लोबो प्रिया अनिल अग्नेलो प्रिया विल्सन प्रिंसन विंस्टन वायलेट रिन्ना हलगर गिल्बर्ट विश्वास वृंदा रॉकी रेनविक टीना अरुण ट्रेजा काश्मीर ट्रॅव्हल हर एका भुरग्याक समाजात समर्पण दिव्या रियोन म्हणल्यार भुरग्याक समाजात भेटून दिव्या लेनी वेगस लविटा जविटा हर एकला समाजात भेटून दिव्या दोन्ही हात आमच्या वैरूप बारयाक मागीर परत एक पटी आमचे सगळे कुटुंब सोम्याच्या पुरसाची सावळी कुटुंबाचेर पडून दी हरी एक वाईट येतात विघ्नातात अस्खत काय येतात देव कसुर खाला सांगत म्हणून येऊ तर 5 पटी घट्ट तळा रिपीट करूया
Deuteronomy 31:8 Deuteronomy सर्वेस 31 परस तुझे परस्पर मुखल्यान तुझे मेतलो मुखल्यान तो मेतलो तुझे तो सवय तुझे असलो सवय तो असलो तुका आणि तो सरून तुका घालसना आणि सोडून तो तुका घालसना आणि सणसना तो तुका Deuteronomy सांगसना 31:8 Deuteronomy सर्वेस 31:8 परस परस मुखल्यान परस मेतलो तुझे तो तुझे मुखल्यान सवय मेतलो असलो तो तो तुझे तुका सवय सरून असतलो घालसना आणि आणि तो तो तुका तुका सोडून सणसना घालसना आणि तो Deuteronomy तुका सांगसना 31:8 सर्वेस तो तुझे तुझे मुखल्यान परस मेतलो परस तो तुझे तुझे मुखल्यान सवय मेतलो असलो तो तो तुझे तुका सवय सरून घालसना असतलो आणि तो तो तुका तुझे सोडून सणसना घालसना आणि तो Deuteronomy तुका सांगसना 31:8 सर्वेस तुझे परस मुखल्यान परस तुझे मेतलो मुखल्यान तो तुझे मेतलो सवय तो असलो तुझे सवय तुका असतलो सरून आणि तो घालसना आणि तुका तो तुका सोडून घालसना सणसना आणि तो तुका Deuteronomy सांगसना 31:8 सर्वेस परस तुझ्या परस मुखल्यान तुझे मेतलो मुखल्यान तो तुझे मेतलो सवय तो तुझे असलो सवय तो तुका असतलो सरून आणि तो तुका घालसना सोडून आणि तो घालसना तुका आणि तो तुका सणसना सांगसना Naman Maria Corben Berle, Summit Yosuasa, Siamiter to Sadib, and Sadim to Jakushi for Jesus. भाग्यवंती मरिये देवाचे महिमा वाक्याकार प्रतिवंती कर आता आणि तिच्या मरणाच्या वेळार आमेन. दोन्ही हातांची वेर बऱ्या विशेष रान माग्या सगळे कॅनडा सोम्याच्या समर्पण देऊया कॅनडा प्राईम मिनिस्टर सगळे गव्हर्नमेंट ऑफिशियल्स इथले हांगाचे पॉलिसी मेकर्स सोम्याच्या समर्पण देऊया विशेष रान हांगाचे लेफ्ट ब्रिज म्हणलो गांव ह्या गावात असले सगळे फिल्करचे सोम्याच्या तान भेटून देऊया जे कितें ह्या दिसांनी हांगासर ह्या जाका लागीं उलोवंक वयतना विशेष तरान एक बरी मागण्या जमत उबारून हाडूंक तशेंच मुखल्या वर्साक थावन बऱ्यो रेट्यो मांडून हाडूंक परमिशन मेळचे पासत विशेष तरान मागया ह्यो जागो फळबरीत जावं दी आशिर्वादीत जावं दी चड आनी चड लोक सुम्यात येवं दी चड आनी चडच मे बचाव जावं दी देवास्पण वाडोवन दी विशेष तरान मागया घट्टतरान स्तुती करया Hallelujah, hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, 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 बाप्पा जेव्हा देवाची बाप्पा जेसूचे हालेलुया उत्तर हालेलुया घंटा हालेलुया बाप्पा तुझे मुझ्या नावान किती तुम्ही मागला राहू दे तुका हालेलुया दितलो जॉन 14:14 जेजून सांगला त्याच Hallelujah, नावान hallelujah, मागता hallelujah. बाप्पा आज आम्ही जे किती मागला याडे कितले जण Hallelujah, असत आमचे हर एक hallelujah. वच्चे काकूल कर कितले जण आमच्या लागी मागोंक सांगला कितले जण आमच्या मागण्याची गरज आसा तांकां जे समर्पिता हे सगळं गांवचे समर्पिता जे पदवेर सत्यान बरो आशीर्वादान देवन येऊन दी तुझ्या पवित्र बळवान नावान मागता आमेन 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 नमान मरिये कृपेन बदले समुद्र सवयासा श्याम तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशचे फळ जेजो भाग्यवंती मरिये देवाचे Get महिमा me ready, वाक्याकार Judge, प्रतिवंती कर आता आणि तिच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पा कानी पुता कानी पवित्र आत्म्या शाळी तसा आणि सदा सर्वदा आमेन. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. आईच्या मागण्या वेळा सुमार जणांक जेजून स्पर्श केला सुमार जणांची पिढा जेजून ऋण केल्या देवाचे उत्तर क्लेम करता देवाच्या उतरांतले सकत वळवून येता ती सकत वळवून येयल्या आणि कितल्याशा जणांक सोम्यान आपडला तुमका कितें पिडा आसा चेक करा जावंक पुरो पायल्साचे समस्ये युरिनरी इन्फेक्शन जावंक पुरो जावंक पुरो खादाचे दुख नी पेन कितलेशे जणांक सोम्यान स्पर्श केला तुमची टेस्टमनी 9900332411 या नंबराक तुम्ही दंड दिया 9900332411 तुमची पेटिशन असल्यार त्याच नंबराक तुम्ही धाडा या तुम्ही आमच्या पेटिशन ग्रुपांत आसा व्हॉट्सअप ग्रुपांत आसा जाल्यार तुम्ही आमच्या व्हॉट्सअप ग्रुपांत घालया तशेंच हर एका दिसा सांजे 7:30 तावन 8:30 कुवेटचो टाइम इंडियाचो टाइम 10 तावन 11 वरां आमचे जमतीचे इंटरसेशन आसा आम्ही विंगड इराद्या पासून मागता तुम्ही जॉईन जाया आणि तुमका कोणाय की हप्त्यांत एक दीस तुमका इंटरसेशन चलोवंक मोन आसा तुमचे नाव आमकां दिया हप्त्यांत एक दीस अर्दो घंटो इंटरसेशन चलोवंक तशेंच या बुधवारा 7:30 7:15 8:30 कुवेटचो टाइम इंडियाचो टाइम 9:45 to 11 विशेष मागण्या जमत आसतली प्रेज अँड वर्शिप आसतले झूमाचेर आसतले युट्यूबाचेर आसतले ह्या जमती पासून मागा तशेंच झूमाचेर आसा तुमी अटेंड जाया तशेंच
यासोबतच्या हर एका गरजा बसत मागा देव तुमका हर एकला स्वदेश आशीर्वादाने बेसावाने आणि कुतपेन बरं प्रेज द लॉर्ड गॉड ब्लेस यू ऑल Praise the Lord. Praise the Lord. God Thank you, bless you. Jesus. Thank you, brother. थँक यू Praise the Lord. Thank you, brother. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Have a blessed day to each and everyone. थँक You यू too. Thank you.